नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माया मोगाक सेवकार. दीसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. 2027त काँग्रेस आणि गोवा फॉरवर्ड पार्टी एकठांय घडयतले सरकार. आमकां नाका बेलपुरी आणि पगडी, आमकां जाय गोंयकारपण, सांगले विजय आनी पाटकारां. हरमला वाठारांत चल्ला शिंदळकी व्यवसाय. पुलिसांक कागाळी केल्यार अजून मेरेन ना कसल्योच हालचाली. 8 दिसां भितर प्रश्न तडीक लागलो ना जाल्यार कायदो घेतल्या हातान, थळाव्यांची थेट शिटकावणी. मोपा विमानतळाच्या आवारात इंडिया कार रेस असा सुरू. ह्या खातीर तयार केल्ल्या ट्रॅकाच्या मदीं वाडिल्ल्या गवताक पेटलो उजो. मजगती कार रेस कांय वरां खातीर जाली बंद. न्यायालयात 158 पॉक्सो प्रकरणां आसा प्रलंबीत. प्रकरणांच्या निकाला खातीर लागतले 548 दीस. राज्यसभेत लेखी जापेंतल्यान केंद्रीय मंत्र्यांची माहिती. मडगांव उपरासला भिकाऱ्यांचो प्रश्न. सिग्नल, भौशीक उद्यानां, बाजारपेठ आणि मडगांव रेल्वे स्टेशना भोवतणी आक्रमकपणान मागता लोकांकडल्यान पयशे. संबंधितांकडची करची कारवाय, ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोची मागणी. आणि नावेलीच्या रावणफोंड ते मांडपा मेरेनचो रस्तो भरला फोंडकुलांनी. लोकांक सतावपी प्रश्न तडीक लागना जाल्यार थळाव्यांनी आंदोलन करपाची दिल्या शिटकावणी. आता खबरो विस्तारान. गोवा प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकर हांणी 2027त काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी एकठांय सरकार घडयतले असो दावो केलो. जाल्यार सरकार कितें करतात तशें आमी करिनात, आमकां गोंयकारपण जाय आनी मोदीन आमकां ड्युएल सिटीजनशीप करून दिवची ना जाल्यार आमी करून दाखयता, अशी जाहीर घोशणा आमदार विजयान केली. पळयात. दक्षिणेत 2027तल्या वेंचणुकेचे गरम वारें घोळपाक लागला. फातोर्डा आयोजीत केल्ल्या कार्निवाल महोत्सवात काँग्रेसीचे तशेंच गोवा फॉरवर्डाचे खाप्पे फुडारी हजर आशिल्ले. ह्या वेळार कार्निवालांत राजकारणीय भाशणां लेगीत कानार पडलीं. फुडल्या वर्सा काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचे सरकार जातले अशें काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सांगलें. जाल्यार सरकार कितें करता तशें आमी करिनात, आमकां गोंयकारपण जाय आनी मोदीन आमकां ड्युअल सिटीजनशीप करून दिवचें ना जाल्यार आमी करून दाखयता, अशी जाहीर घोशणा आमदार विजयान केली. तशेंच आमकां नाका बेलपुरी आनी पगडी, आमकां जाय गोंयकारपण, अशेंय मुखार सांगलें. मजगती फाटल्या फावटी नरकासुरा वेळारूय माचयेर रावन विजयान अलायन्सा बाबतींत घोशणा केल्ली खरी, पूण त्या वेळार अलायन्सांतले कांय वांगडी तुटून पडिल्ले. आतां कार्निवालाक आमदार विजय सरदेसायान परत विधान केल्ल्यान हे अलायन्स मुखार वतले काय हांगाच खतखते जातले ते पळोवचें पडटलें. We are meeting every year. We are also going forward every year. We are growing in size. We are having a better program, and we do hope that to preserve the tradition of Goa, we have started new things, like we have started a mini float with a message for Goa's conservation, message about the life of Madhav Gadgil, who's expired recently, who was an environmentalist, talking about saving the Western Ghats, basically about taking Goa forward, at the same time preserving Goa for the next generation. So whilst doing this, we have seen to it that every aspect of Goan culture is protected, is preserved and promoted, and that has been always our focus. So in keeping with that, we try to see that we don't do what the government does. The government had a food and cultural festival. They wore a pagdi and they had bhel puri. So we said no bhel puri and no pagdi here. He said here it is only Goan food, Goan bands and no Hindi. So this is our Goenkarpon. And we are very clear. People like Mr. Keith Vaz, who represent the Indian diaspora, who have shown themselves in countries abroad. We need guidance for dual citizenship. This is what we are talking about. Many Goans, when he said how many are from London, so many, raised their hand. So many of us have availed of the benefits of the Portuguese citizenship. Now we should take them back. We can do a mother of all deals with the European Union, with Mr. Costa. Then we can also have dual citizenship. Modi should do it for us. Otherwise, we'll show how it can be done. Let's get the BJP out. Let's form a government which is pro-Goan. And to form such a government, we have brought our allies here. Our ally is the Congress party. It is represented here by the desk in charge, Mr. Manik Rao Thakre, and a young colleague who happens to be from Fatorda, the Youth Congress elected president, not selected. So this is a party which has done a lot for Goa. Of late, the party is going a little slow. It has become Sushagad. We want them to go a little fast because we expect everything to happen in this year. Whether Goa, we can make Goa or break Goa, everything will happen this year. So the Congress has to be on its toes, start moving, going forward. We are with them. We have given them many proposals. We need a quick decision. And if this decision is made, we can be sure that we will save Goa for posterity and take Goa forward. All these things have been now set straight. जाला मरे, सारकें जाला मरे आतां. आं, सर्व बी जाता मरे, सगळें जेवण बरें आहा. आनी कितें जाय नवें? कितें जाय फुडल्या वर्सा? कितें जाय? आ, फुडल्या वर्सा कितें जाय? सरकार जाय काय कार्निवाल हाजे परस व्हडलो जाय? हा, सरकार जाय मरे, सरकार जावंकूच जाय. आतां परसेप्ट म्हणटा तेंचे सनबर्न धांवडायले. तो गोंयचो कार्निवाल परसेप्ट करता. तुमकां खबर आहा, हे हे वर्साचो कार्निवाल गोंयकारांनी करूंक ना. ह्या वर्साचो कार्निवाल परसेप्ट करता म्हणजे सनबर्नाचो कार्निवाल जाल्लो आहा. हांव स्टेज ऑलमोस्ट पार्किंगान पावलो तेन्ना बाब कळटाले, बाब विजय ते स्पीच लांबयता म्हणून, म्हणून म्हाका धांवत येवचें पडलें. But I heard his speech. फुडल्या फावट तुमकां कितें जाय काय म्हूण ताणें विचारलें. I will not take much of your time, but I think every year 5 दीस जेन्ना कार्निवाल स्टार्ट जाता तेन्ना की मोमोची 5 दीस राजवट चलता. खाया पिया आणि 5 दीस मजा करा. तुका विजयान सांगले की फुडल्या वर्सा कितें जाय. खात्रेन सांगता, काँग्रेस आणि गोवा फॉरवर्डाचे सरकार जातले आणि जी 5 दीस फुल वर्सभर खाया पिया आणि मजा करा. देव बरें करूं. विवा कार्निवाल. गोंयांत शुक्रारा सावन कार्निवालाक सुरवात जाल्या. आयतारा मडगांवां कार्निवाल जावपाचो आसा. हाच्या आदीं मडगांवच्या पालिकेचेर विजय आनी दिगंबर हाचे दोगांयचे राज्य आसतना विजयान हो कार्निवाल आपल्या मतदारसंघात फातोडा व्हरून दवरिल्लो. पूण दिगंबर कामत भाजपात आयल्या उपरांत हो कार्निवाल परत मडगांव जालो. तरी लेगीत विजय फाटी सरूंक ना. विजयान शेनवारा फातोडा आपले we for Fatorda ह्या संस्थे वरवीं कार्निवाल व्हडा दबाज्यान मनोवन एक तरेन ताणें एक दीस बाजी मारली अशें म्हणूं येता. Bureau report, Gomantak TV. Harmal panchayat वाठारात कितलेशेच म्हयने जाले व्हडा प्रमाणात शिंदळकी वेवसाय चलिल्ल्यान थळाव्यांनी खर तिडक उक्तायले. कितलेशेच फावटी पुलिसांक कागाळी केल्यो तरी अजून मेरेन कसल्यो हालचाली नाशिल्ल्याचें थळाव्यांचें म्हणणें. 8 दिसां भितर जर ह्या प्रकरणात पुलिसांनी कारवाय करूंक ना जाल्यार आमी कायदो हातांत घेतले आनी त्या उपरांत आमकां दोशी थारावचे ना, अशी थेट शिटकावणी पाशियेस सोंपिल्ल्या थळाव्यांनी दिल्या. पळयात. आमच्या हरमलान कशे भाशेन प्रोस्टिट्युशन चलता पळय तें. आतां जी घडटा पळय न्हू, ती पुलिसांच्याय कानार आहा आसतली गजाल. कित्याक ही आमी हांवेनूय कितलेच फावटी पुलिसांक सांगल्या गजाल, पूण कसलीच एक्शन जायना तेतून. आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इनवॉल्व आहात म्हणून. ऑलरेडी डीआयजीक, डीएसपीक आनी एसपीक एप्लिकेशन दिल्लें हेचे वयर कारवाई करा म्हणून. पूण आयज पासून तेंच्यांनी कसलीच कारवाई करूंक ना. नाजाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हें कितें तें क्लियर करून उडोवपाचें, जर पुलीस तेतून इनवॉल्व ना जाल्यार. फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आनी ते विचारूंक लागले. 4 दीस वो 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले आनी तेच्या उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटकच ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातली. आमी जे पळय लोक आसा, पब्लीक आसा, विलेजर्स आसा, हे कायदो आमी आमच्या हातीन घेतले. नांवां कोणाचे पिड्ड्यार जाताले? आमचे लोकलाचे पिड्ड्यार जाताले. ती कोण धंदो करताले तेंचे जायनासले. गोंयांत आदीं बायणाचें नांव बरेंच गाजतालें. बायणा वाठारांतल्या चलयांच्यो सोयरीगती लेगीत जायनाशिल्ल्यो खंय. हातूंत थळाव्यांचें नांव लेगीत पिड्ड्यार जातालें खंय. आतां तशीच गत हरमला जावपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. कांय वर्सां फाटीं कळंगूट वाठार टावट्स आनी शिंदळके खातीर गाजताले. त्या उपरांत मंत्र्यांनी खर कारवाय लेगीत करतले म्हणून सांगिल्लें. आतां हरमल वाठारांत असल्या घडणुकांक बडटी मेळिल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. वेवसाय करप्यांनी वेबसायट लेगीत केल्या खंय. साबार फावटी थळाव्यांनी पुलिसांक कागाळी केल्यो तरी अजून मेरेन कसल्योच हालचाली ना. पुलिसूय हातूंत फितूर ना मूं, असो दुबाव थळाव्यांनी उक्तायला. पुलीस समज ह्या प्रकरणात फितूर ना जाल्यार तांच्यांनी 8 दिसां भितर कारवाय करची, ना जाल्यार आमी कायदो हातांत घेतले, थळाव्यांची थेट शिटकावणी. मजगती, लोक शिंदळकी वेवसायांक सोदपाक थेट थळाव्यांच्या घरांनी रिगतात. हें गोंयचें कसलें चित्र? परिस्थिती हातीभायर वचचे पयलीं प्रस्न तडीक लावपाची गरज लोकांनी उक्तायला. आतां पुलिसांच्या कारवायेचेर लोकांची नदर केंद्रीत आसा. ही गजाल आतां ही घडटा पळय न्हू, ती पुलिसांच्याय कानार आहा आसतली गजाल. कित्याक ही आमी हांवेनूय कितलेच फावटी पुलिसांक सांगल्या गजाल, पूण कसलीच एक्शन जायना तेतून. आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इनवॉल्व आहात म्हणून. नाजाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हें कितें तें क्लियर करून उडोवपाचें, जर पुलीस तेतून इनवॉल्व ना जाल्यार. आनी खंय आहात आनी कितें आहा पळय न्हू, ते पुलिसांक खबर ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमकां आमची help आमच्या घेवची. वाड्यान येवन, आमच्या गांवान सांगपाचें, घरा घरांनी व्हरून तांकां दाखोवन काडून भायर काडया. आमी हेल्प हे हे आमी करता, आमी करता. तुमी खाली पोलीस येवन आमच्या बरोबर रावपाचे. आमी आमकां कायदो हातीन घेवंक नाका. जर तुमी एक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घेया, ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय तें आमी करतली. तेन्ना आमकां तुमी आनी मागीर हें करूं नाकात. आतांच आमच्या भावान, एक्स सरपंच डॅनियल डिसोजान तुमकां सांगून दिल्लें आसा, आमच्या हरमलान कशे भाशेन प्रोस्टिट्युशन चलता पळय तें. आनी ह्या प्रोस्टिट्युशना वयर ऑलरेडी आमी 31 December 2025 already डीआयजीक, डीएसपीक आनी एसपीक एप्लिकेशन दिल्लें, हेचे वयर कारवाई करा म्हणून. पूण आयज पासून तेंच्यांनी कसलीच कारवाई करूंक ना. ना म्हणून जे पळय आमचे स्थानीक मांद्रे पुलीस स्टेशन आसा पळय, तांकां आयज पासून कसलेंच इन्फॉर्मेशन ना, कळ्ळें तांकां कितेंच सांगूंक ना, बाबा अशें अशें आमच्या हरमलान चल्लां, आमकां एप्लिकेशन येयलां तेजे वयर कितें तरी कळ्ळेंच इन्स्ट्रक्शन तांकां दिवंक ना आयज पासून, because they are also not aware of this situation, Mandrem police station. So आमी कितें म्हणटा, हें जाता तितलें बेगीन जें पळय प्रोस्टिट्युशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा, हें ताबडतोब 8 दिसां भितर हें गव्हर्मेंटान, सरकारान, पुलिसांनी हें एक्शन घेवन हें बंद करपाचें. आनी ना जाल्यार ह्या फुडें ह्या 8 दिसां भितर जर बंद जायना जाल्यार आमी जे पळय लोक आसा, पब्लीक आसा, विलेजर्स आसा, हे कायदो आमी आमच्या हातीन घेतल्यो. फाल्यां सकाळीं सरकारान जावं पुलिसान खंयच्याच आमच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना वा आमच्या गांवच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना, तुमी कायदो कसो हातीन घेतल्यात काय म्हणून. सो हें म्हाका सांगून दिवपाक सोदता, तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता, जाता तितल्या 8 दिसां भितर ही सगळीं जें पळय कितें चलता प्रोस्टिट्युशन आमच्या हरमलान, हें बंद करपाचें. 31 इकराचेर आमी एक निवेदन दिल्लें डीआयजी, एसपी आनी डीएसपी की आमच्या हरमलान, आनी प्लस आमी ताका एक कटींग लायल्लें हेराल्डाचेर. हें जाल्लें तें कितें घडणूक जाल्या पळय हरमलान, ते हेराल्डाचेर येयल्ली. ती ल्हान आमी आतां दिल्यार आतां आमकां कितले 2 म्हयने जाले. रिगार्डींग फॉर प्रोस्टिट्युशन. 2 म्हयने जाले आमी ताका दिल्लें हें निवेदन. त्या निवेदनाचेर आमी स्पश्ट सांगलेलें की आरांबोलान प्रोस्टिट्युशन चालू आसा आनी तेजे एजंट आसात, ते तांकां सप्लाय करतात ते. आयज आमी राती आमी तिगां जाणांक धरले, ते आयज प्रोस्टिट्युशन म्हणून आमच्या फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आनी ते विचारूंक लागले. तर आयज 2 म्हयने जाले, हो कोणूच तेची दक्कल घेयना. हे कित्याक, हें कांयच समजना आमकां. हें कित्या पासत हें हें जायना तें की इतले दिवन डीआयजीक दिली कॉपी, एसपीक दिली, डीएसपीक दिली, तर हेचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना? आनी काल आमी लोकांनी तांकां धरून दिवन आतां तेंचेर खंयचें ऑफेन्स घातलां आनी कितें घातलां हें आमकां कांय सांगोंक ना, वो ते खिचर आहात तेय आमी नको. पूण म्हाका दिसता, जे हेराल्डाचेर पळय येयलां त्या प्रमाणे एका कोण तरी एजंट आसात. बेगीतले बेगीन हे एजंटाक सरकारान सोदून काडपाचे आनी ताका धरून आमकां दाखोवपाचे, नाजाल्यार आमी सगलो पब्लीक रस्त्यार येतल्यो आनी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी एडिशन हाडटल्यो. भावांनी कितें सांगूंक जाय तें सांगलां. म्हाका दिसता ह्या आतां आमचे आमी आतां ह्या आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाक खवयला, तांकां कॉपी दिल्या, म्हणटकच ते एक 4 दीस वो 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले आनी तेच्या उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटकच ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातले. कित्याक आमी तांकां हे पयलीं वचोन थंय सायडीर आमी सगल्यांनी तांकां प्रेशर घातलेलो आनी 2-3 दीस ती बंद आसली. परत आतां आसले ते तशेंच परत चालू जाला. म्हणटकूच ते आतां तेचेर जाता तितली बेगीन तेंच्यांनी एक्शन घेवची. नाजाल्यार पळय, ह्या आदीं खूब वर्सां फाटीं वास्को भायना सगल्यांक खबर आसतली, आख्ख्या गोंयांत तेंचें नांव गाजतालें. आनी स्पेशली जेन्ना भुरगीं चेडवां आमच्या सैरिके वयतालीं कितें हाडटाले तेन्ना अरे खंयचे बायनाचे चेडूं, हे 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 बायनाचे चेडूं जाल्यार नाका, ती बाबडी खेतूनच आसना आसली आमची लोकल. पूण नांवां कोणाचे पिड्यार जाताले, आमच्या लोकलाचे पिड्यार जाताले. ती कोण धंदो करताले तेंचे जायनासले. आयज तीच गत आमच्या आमच्या गांवची अशी जातली. आनी सद्या ते पळय ती करतात ती एक्चुली सगळी भायली आहात, पूण आमच्याच लोकांनी ताका थंय दवरल्यात. पूण सद्या आतां तेंचेसून ते आमचे लोकलाचेर पावल्ले आहात आनी फाल्यां हेची हे आनीकय वायट जातली, वर्स जातली परिस्थिती आनी वर्स जातली. आनी ती वर्स जावचे पयलीं ताचेर कितें तरी एक्शन जावची आनी इतलेंच आमी मागता आमच्या पुलिसां कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन, तेचेर कितें तरी एक्शन घेवन तेंच्यांनी इतल्यान ते काबार करचे म्हणून. Bureau report, Gomantak TV. Manohar आंतरराष्ट्रीय विमानतळ वाठारांत आयोजीत केल्ले F4 Indian championship हे सर्तीक शेनवारा नेटान सुरवात जाली. मात कांय घडणुकांक लागून हे सर्तीचेर वायट परिणाम जालो. ह्या रेसी खातीर तयार केल्ल्या ट्रॅकाच्या मदीं वाडिल्ल्या गवताक अचकीत उजो लागपाची घडणूक घडली. पुराय वाठारांत धुंवर चल्ल्यान कांय वरां खातीर रेस बंद केली अशी म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. ही घडणूक दनपारच्या 2 वरांचेर घडली. उजो पालोवपी दळान वेळार येवन उज्याचेर नियंत्रण हाडिल्ल्यान व्हड घडणूक जावपा पासून वाटावली. गोंय राज्यात पोक्सो कायद्या खाला नोंद जाल्ली 158 प्रकरणां पणजेंतल्या एका विशेष न्यायालयात प्रलंबीत आसात अशें उक्ताडार आयलां. ह्या प्रकरणांचो निवाडो करपाक सरासरी 548 दीस लागतले अशी म्हायती राज्यसभेत लेखी जापेंतल्यान दिल्या. जानेवारी ते नोव्हेंबर 2025 ह्या काळांतल्या आंकड्या प्रमाण ह्या काळांत कांय प्रकरणांनी गुन्यांवकार सांपडिल्ले आसून लेगीत व्हड प्रमाणांत केशी अजुनूय प्रलंबीत आसात. अल्पवयीन भुरग्याचेर जावपी लैंगीक अत्याचाराच्या प्रकरणाची बेगीन चवकशी आनी निवाडो करप हो पॉक्सो कायद्याचो हेतू. तरी लेगीत एका विशेष न्यायालयाचेर जावपी अफाट दबावा लागून कळाव जाला हें स्पश्ट जाता. फास्ट ट्रॅक कोर्टाची तजवीज आसून लेगीत अपेक्षीत वेगान निवाडो दिवंक नाशिल्ल्याचें ह्या आंकडेवारींतल्यान दिसून येता. मजगतीं, भुरग्यांची सुरक्षा घटमूट करपा खातीर आनी न्यायालयीन प्रक्रिया सुरळीत करपा खातीर केंद्र आनी राज्य पावंड्यार उपाय सुरू आसात अशें केंद्र सरकारान स्पश्ट केलां. Bureau report, Gomantak TV. Madgaon शारांत राजस्थान, उत्तर प्रदेश, झारखंड आनी हेर कांय राज्यांतल्यान येवपी भिकाऱ्यांचो आंकडो बरोच वाडिल्लो आसा. हे भिकारी येरादारी सिग्नल, भौशीक उद्यानां, बाजारपेठ आनी मडगांव रेल्वे स्टेशना भोंवतणी आक्रमकपणान पयशे मागतात अशी कागाळ लोक करपाक लागले. पळयात पुराय बातमी. हेर राज्यांतल्यान कितलेशेच लोक गोंयांत येतात. खास करून राजस्थान, उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार सारक्या राज्यांतले लोक चड गोंयांत येतात. मडगांव शहरांत वचत थंय भिकारी दिश्टी पडटा. येरादारी सिग्नल, भौशीक उद्यानां, बाजारपेठ आनी मडगांव रेल्वे स्टेशना भोंवतणी बिंदास पयशे लोकां कडेन मागता, जाल्यार कांय जाण चलयांची छळणूक, सोरो पिवन मोडतोड करप, घुंवळे वखदां, वायट इंक आनी सोल्युशन सारकिल्या पदार्थाच्या प्रभावान थळाव्या लोकांक धमकयता अशी म्हायती मेळ्ळा. हे फाटभुंयेर संबंदीत खात्यान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोन केला. आझाद बस्ती आसा पळय ती, आझाद नगर ऑपोजीट रेल्वे स्टेशन, थंय साकून म्हाका टील the Navelim church हें लोकेशन लागतालें. आनी from that time till date तुमी पळयलां आसतलें. आनी सांगपाचें म्हणल्यार nobody will deny it that कितले बेगर्स, कितले बेगर्स, डेस्टिट्यूट्स, मागीर क्रिमिनल्स, तांकां तो ब्रिडींग ग्रावंड जाल्लो आसा रेल्वे स्टेशनाचे, चड करून भायर. I am sure Goans जायते अक्रॉस गोवा खंयूय आसूं, खंयचे नॉर्थ गोवा, खंयच्या आसूं भागांतले, हांगा केन्ना तरी केन्ना स्टेशनार आयले आसतले रेल्वेन ट्रॅवल करपा खातीर. आनी ते कोण ना म्हणपाना what I am saying. भायर पळयल्यार न्ही एक झुंड असो, अशी न्ही राश पडिल्ली आसा सगळे प्लॅटफॉर्माचेर. Not inside, I am talking about outside. भितर पॅसेंजर आसतात who have to take a train, पूण भायल्यान न्ही हे सगळे पळय आसता पळय, खंयच्या खंयच्या स्टेटींतले, खंयचे युपी, झारखंड, ओडिसा, सगळे ते आसता पळय, ते तेणी थिंगा आपलें घर अशें केल्लें आसा. आनी you should see their state. ते तांचे सुद्देन आसनात. हांव फोट मारता जाल्यार तूं यो म्हजे बरोबर, हांव दाखयता कितले तरी थंय सबस्टन्सीस घेतात. सबस्टन्सीस म्हणल्यार भुरगे देखून थंय 18, 19, 20 वर्साचे भुरगे देखून हांवें पळयलां, सोल्युशन मारतात कितें तरी. मागीर ते वायट इंक आसता पळय, ते चीप सॉर्ट ऑफ हे आसता, ते drug sort of, which they can just buy it from any pharmacy or stationery shop. ते वायट इंक घालतात, आपल्या शर्टार घालतात, ते वास घेतात, ते शुद्धेर आसनात. ते क्रिमिनल्स कितले जाल्ले आसा. क्रिमिनल्स तुमी पळयलां आसतले, एक कोणी बरो वता जाल्यार बेगर्स देखून ती पडिल्ली आसता, बोवाळ करता, हें करता, तें करता, सगळे. लाचार म्हणटा तें जाल्लें आसा, पूण ताजेर कोणाचोच दोडो ना. Railway station should be a safe place where the travellers go come, it should be clean, but I have not seen. Margao MLA दिगंबराक सांगपाक सोदता, तूं इतले वर्सां आमदार आसा, तूं सीएम जावन गेला, तूं बाकीचें करता तें मातशें वच आनी एक दीस पासय मार थंय मातशें एक. You have to see even the ward councillor जो थंय लागता ताजोय दोळो आसपा जाय, कित्याक हे इलिगलिटीज, हे criminals are all there. It's become a breeding ground. So हाजेर हांव निशेध करता आनी जाता तितले बेगीन हाजेर म्हाका दिसता खंय तरी स्ट्रिक्ट हें लावपाक जाय. पुलिसांनी थंय वचून पेट्रोलिंग करपाक जाय आनी असले जे आसा पळय हे क्रायम्स करपाचे सगळे आसा पळय, लोफर बसता पळय ते, तांकां ते क्लीन करपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. नावेलीचे रावणफोंड ते मांडपा आनी मांडपा ते नावेली मेरेनचो रस्तो कितलेशेच म्हयने जाले सारको ना. 3 मिटराचो रस्तो 1.5 मिटरूच पळोवपाक मेळटा, जाका लागून येरादारी करप्यांची हाडां खिळखिळपाक लागल्यात. रस्त्याच्या ह्या वायट परिस्थितीक लागून हांगा कितलेशेच अपघात घडटात. दर दिसा लोकांक फोंडकुलां आनी सांडपाणीच्या बुरश्या वासाक सामकार वचचें पडटा. मजगती, रोखडीच दुरुस्ती जाली ना जाल्यार रस्त्यार देंवन निशेध करपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिली. गोंय राज्यांत रस्त्याचें महाभारत कमी जावपाचें नांव घेना. वचत थंय चडश्या गांवांनी खड्ड्यांनी भरिल्ले रस्ते पळोवपाक मेळटा. मांडपा जंक्शन भल्ला फोंडकुल्यांनी. नावेलीच्या रावणफोंड ते मांडपा आनी मांडपा ते नावेली मेरेनचे रस्ते कितलेशेच म्हयने जाले सारको ना. त्या रस्त्याचेर व्हडली फोंडकुलां पडल्या, जाका लागून येरादारी करप्यांची हाडां खिळखिळपाक लागल्या. रस्त्याच्या ह्या वायट परिस्थितीक लागून हांगा कितलेशेच अपघात घडटात. 3 मिटर रस्तो आतां 1.5 मिटर जाल्लो दिश्टी पडटा. सरकारान हातूंत लक्ष घालून बेगिनात बेगीन हाजेर उपाय काडचो, नाजाल्यार रस्त्यार देंवन निशेध करपाची शिटकावणी थंयचे आदले सरपंच आनी समाज वावुरपी सिद्धेश भक्तान दिला. आयज आमी आसा मांडपा जंक्शनार आनी तुमकां खबर आसतलें, रावणफोंड टू मांडोपा आनी मांडोपा टू नावेली हे रस्ते काबार जाला. अशें आसा परिस्थितीन की 3 मिटराचो रस्तो कंप्लिटली फक्त 1.5 मिटर पळोवपाक मेळटा आनी ज्यो ट्रेंचीस आसा ते अवॉयड करपा खातीर खुबशे लोक त्या वाटेन वता आनी एक्सिडंट्स खूब जातात. आनी हे रस्ते फालतू जाल्ल्या कारणान अशी परिस्थिती आसा की खुबश्या लोकांचे health issues, back problem, ligament problem खुबशे जावपाक लागले की हे बुरशे उदक जेन्ना आंगार पडटा ते खंय तरी वायट दिसता. सो हे मेन दोन गोश्टी तुमकां पळोवपाक मेळटा, ह्या रस्त्याची हालत आनी हांगा सोडिल्ले सेवरेजीचें उदक. हे मांडोपा जंक्शनाच्या मातशे मदीं आसा. मागता सरकारा कडेन जाता इतको बेगीन हो इशू सॉर्ट करूं. पावस चुकपाक गेले, रस्त्याची परिस्थिती सारकी काबार जाल्या आनी रस्तो काबार जालो बरो, हिणी कोणे एकले सिमेची उदक सोडलो आहा आनी आखी घाण ह्या रस्त्यार. लोकांक लोक पडटा, जमनी पडटा. काल पयर बायल पडली, पयर एक पडली. कोणा एक्शन घेना अजून पासून. तरी पण आमी हेल्था बाबा सकाळचो हेल्था फोन मारलो, बाबा ऑफिसर कितें तरी कर म्हणून. आमच्या बाब कोलाक हांवें फोन मारलो सरपंचाक, तेणें म्हणलां तेणें आपूण 15,000 सुमार खर्चाचेर खर्च केलो, पूण तरी पूण सोल्युशन जायना. हांव हेल्थ डिपार्टमेंट मागता, बाबा आमचो तुळशी आसा ताका हेंचें लायट कनेक्शन काट कर. हें लोकांक कळपाक जाय बाबा, हें कितें कितें जाता तें पयलीं. कितें हें सगळें सिटीचें उदक लोकांक हांगा जें पडटा पडटा, पण भुरगीं स्कुला वयताय आनी स्कॉल आहा आमची, तुमी स्कुला एक्शन वचपा डेली मॉर्निंग. तेन्ना मागता ते बेगीन एक्शन घेवचें हेजेर, नाजाल्यार त्या थोड्या दिसांनी आमी हिंगा रस्त्यार बसून आमी आंदोलन करतले. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील. आयतारा चिंचिणी देवसा वाठारांत टंग ऑफ सेंट अँथनीचे फेस्त व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयले. ह्या निमतान लोकांनी व्हडा संख्येन हजेरी लावन देवाचे बेसांव घेतले. पळयात फेस्ताचे काय उमेदीचे खीण. सहस्त्रलिंग हे तीर्थक्षेत्र कर्नाटक राज्यातल्या उत्तर कन्नड जिल्ह्यातल्या शिर्शी तालुक्यात सावन सुमार 14 किलोमीटर शालमला न्हंयचेर आसा. ह्या न्हंयेत हजारांनी शिवलिंग फातराचेर कोरातिल्ली आसात. महाशिवरात्रे दिसा ह्या सुवातेर हजारांनी भक्त शिवलिंगाची पुजा करतात. पळयात सहस्त्रलिंग तीर्थक्षेत्राचो खासा रिपोर्ट. सहस्त्रलिंग हें तीर्थक्षेत्र कर्नाटक राज्यांतल्या उत्तर कन्नड जिल्ल्यांतल्या सिरसी तालुक्या सावन सुमार 14 किलोमिटर शालमाला न्हंयचेर आसा. ह्या न्हंयत हजारांनी शिवलिंग फातराचेर कोत्रायिल्ले आसा. ताका लागून ह्या तीर्थक्षेत्राक सहस्त्रलिंग अशें नांव पडलें. हे तीर्थक्षेत्राक हजारांनी वर्सांचो इतिहास आसा. द्वापर युगांत कौरव आनी पांडवां मदीं कुरुक्षेत्राक युद्ध सोंपल्या उपरांत श्रीकृष्णान पांडवाक राजसूय यज्ञा खातीर पुष्पमृग हाडपाक सांगिल्लें. तेन्ना भीमान ह्या सुवातेर हनुमानाचे केंस उडयल्ले अशी दंतकथा आसा. केंस पडला थंय शिवलिंग, नंदीची पाशाणी फातराची प्रतिमा तयार जायत रावली अशी काणी सहस्त्रलिंग तीर्थक्षेत्राची आसा. महाशिवरात्रे दिसा ह्या सुवातेर हजारांनी भक्त शिवलिंगाची पुजा करून देवाचो आशिर्वाद घेता. आमी सद्याक कर्नाटकांतल्या सिरसी ह्या गांवांतल्यान, सिरसी भागांतल्यान जो एक न्हंय आसा त्या सहस्त्रलिंग ह्या नदीचेर आसा. ह्या नदीक बरीचशीं लिंगां आमकां हिंगा दिश्टी पडटा. नंदी आसा, महादेवाची बरीचश्या तळपाचेर लिंग आसा. ही लिंगां हजारो वर्साच्या कारिगिरीन पावसाच्या जोराचेर अर्दी मोडल्या, तुटल्या आनी कांय लिंगां अजून ताट मानेन तशीच आसा. लोक श्रद्धेन येता, पांय पडटा आनी देवाक, महादेवा कडेन मागता की सगल्यांक आशिर्वाद दिवन बरो मेळपा. अशा ह्या न्हंये भितर असंख्य लिंगां, असंख्य नंदी, असंख्य तरेची कोरीव काम केल्ली ह्या फातराचेर, पाशाणी फातराचेर आमकां पळोवंक मेळटा. ही सहस्त्रलिंगां सिरसी, कर्नाटकांतल्या सिरसी ह्या भागा गांवांतल्या सहस्त्रलिंग ह्या जाग्यार मेळटा. गोमंतक टीव्ही खातीर सोयरू कोमरपंत. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. Viva Carnival! Oh, viva Carnival! Oh, गोंयचो कार्निवाल! Oh, viva Carnival! Oh, गोंयचो कार्निवाल! कार्नावाल येतच खुशा सगळे गोंयकार, तोंडाक रुपणी घालून भुरगीं धांवता रस्त्यार, सगळ्याची काळजां नाचता मुसगाच्या नादार, जाणटी नेणटी सगळीं म्हणून नाचतात विवा कार्नावाल. ओय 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 ओय. आज भुरगीं सगळीं खुशाल, गोंयकारांनी सोसून दोस्ताचो हांसोन आमी नाचोया हो कार्नावाल फुलोवपाचो. सामानाचून गावूं असलो दिसना फाल्यां मेवपाचो, रोगीन न्हेसपा सगळीं न्हेसोन कार्नावाल सोबोवपाचो. कार्नावाल येतच खुशा सगळे गोंयकार, तोंडाक रुपणी घालून भुरगीं धांवता रस्त्यार, सगळ्याची काळजां नाचता मुसगाच्या नादार, जाणटी नेणटी सगळीं म्हणून नाचतात विवा कार्नावाल. ओय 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 ओय. थोड़ा ब्राइट और थोड़ा इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात।